Jesus met many people and did amazing things during his बाबरीनो आयज वर्तमानांत आमकां जेजू आनी जाकीव ची खबर मेळटा. हे घोडी वाचप जायते फावटी आयकलां आसतलें, पूण आयज ह्याच ल्हानशा देखाव्याचेर आमचें लक्ष घालुया. Jesus met many people and did amazing things during his 3 years of ministry. One time, he met a small man with a big name. His name was Zacchaeus, and there are 2 things you should know about him. First, he was rich. Second, he was short. Zacchaeus was rich because he cheated by taking more tax money from people than he was supposed to. For that reason, just about everybody disliked Zacchaeus. As Jesus was teaching, many came to listen to him speak. Zacchaeus really wanted to see him too. He had heard of all the amazing things Jesus had done. The streets were filled with people, and Zacchaeus' curiosity grew stronger by the minute. Zacchaeus tried to get a good spot, but he was too short to see from behind the crowds. No matter how hard he pushed or how high he jumped, he couldn't even get a glimpse of Jesus. The crowds were too many, and the people were too tall. Finally, Zacchaeus found a solution. He ran ahead to where Jesus would eventually pass by, found a big sycamore tree, and climbed it. But then Zacchaeus got nervous. Jesus was coming right towards him. Here he was, sitting in a tree like a trapped cat, and Jesus was coming to look at him. Sure enough, Jesus stopped at the bottom of the sycamore tree and looked up at Zacchaeus. Jesus smiled at Zacchaeus and said, "Zacchaeus, hurry and come down, for I must stay at your house today." Imagine Zacchaeus' surprise when he heard that. Jesus was coming to his house. Zacchaeus scrambled down the tree and showed Jesus the way to his house. He was so excited. The bystanders, and especially some of the religious leaders, were shocked. How could this Jesus, who was a teacher of the law, go and eat with a sinner like Zacchaeus? They murmured. The religious leaders were right. Jesus did eat with a sinner. He visited Zacchaeus to teach him the truth and show him how to obey and serve God. Some of the religious leaders cared more about their own reputation than showing God's love to people around them. Zacchaeus knew that he had sinned by stealing money from people. He felt deep sorrow and regret. After receiving Jesus' love and forgiveness, he told Jesus, "Look, I'm giving half of everything I own to the poor people. And for all the money that I've cheated people of, I'll give them back 4 times as much." Jesus forgave Zacchaeus' sin. He said, "Today, salvation has come to your house." That day, Jesus showed God's love to Zacchaeus, and it changed him. There is nothing more powerful than Christ's love. बाबरीनो ज्या मनशाक गिरेस्तकायेची आस आशिल्ली, पूण जेन्ना जेजूक तो भेटलो, गिरेस्तकाय देवा मुखार चिकोल, गिरेस्तकाय देवा मुखार कचरो. फकत जेजूचो मोग जावन आसा खोरो. हे मनशान नियाळ्ळें. लॉज लोक कितें म्हणटलो हें सगळें सोडून दिवन तो झाडार चडटा. आनीक जेजू इश्ट ताचेर
जिस्तूस ताजेर नदर घालता. कित्याक जेजून ताजें काळीज पारकिलोलें. मनशांनी घोडे एजाकिवास पयस केल्लो, पूण जेजून ताका लागीं हाडलो. आयज आमी उगडास करता इलिझाबेथ हंगरीची भाग्यवंत इलिझाबेथ ऑफ हंगरी. ती बी एक ग्रेस्त मनीस राणी आशिल्ली, पूण तिका गरिबांचो खूब मोग. तिचें जिवीत आमच्या दोळ्यां मुखार हाडुया. Saint Elizabeth of Hungary, also known as Saint Elizabeth of Thuringia, was born in Hungary on July 7, 1207, to the Hungarian King Andrew II and Gertrude of Marania. In 1221, she was married to Ludwig, whom she was arranged to be with but deeply loved. She led an austerely simple life, practiced penance, and devoted herself to works of charity. In 1223, Franciscan friars arrived in Thuringia and taught Elizabeth all about Francis of Assisi's ideals. She decided to live her life mirroring his. When disease and floods struck Thuringia, Elizabeth took to caring for the victims. She had a hospital built and provided for the poor. After Ludwig passed away from illness in 1227, Elizabeth vowed to never remarry and live the life of a nun. Her vows included celibacy and an agreement of complete obedience to her confessor and spiritual director, Master Conrad of Marburg. In 1228, Elizabeth joined the Third Order of St. Francis and founded a hospital in honor of St. Francis. She passed away at the age of 24 on November 17, 1231, in Marburg, Hesse. One of her greatest miracles was the miracle of roses. Ludwig found her delivering bread to the poor and discovered a vision of white and red roses under her cloak. Elizabeth's story is one of the first of many that associates Christian saints with roses. After her death, miraculous healings began to occur at her graveside. Investigations of the healings and testimonies provided enough reason for her canonization. Pope Gregory IX canonized her on May 27, 1235. St. Elizabeth's feast day is celebrated on November 17th, and she is the patron saint of bakers and beggars. She is often depicted with a basket of bread to show her devotion for the poor and hungry. To learn more about St. Elizabeth of Hungary, visit Catholic.org, and if she inspires you, or someone you know, shop for her items by clicking on the CatholicShopping.com link below for a one-of-a-kind shopping experience.
आपयल्याय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र नेसाचे भेटेक दोनया ओय रुबारून आमचे दोरेक काजा आयज तुका दिता कोतकोतीता गा ओय रुबारून आमची गोरेब काजा आयज तुका दिता कोतकोतीता गा बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक फोट तुमचे सवे आसूं. मोकळ बाबलो जेजू आमकां सगळ्यांक सोडवून दिवंक ह्या संवसारांत आयला आनी ताचें एकूच काम म्हणल्यार आमचे आत्मे सोडोवपाचे. ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमी जाणां जायते फावटी आमकां तरेतरेच्या ओडयो आसात, एटॅचमेंट्स. मनशांक ओड आसा, गिरेस्तकायेक ओड आसा, वो म्हजे हॅबिट्स संवयो आनी म्हाका दिसता ह्यो ओडयो म्हाका कुशलकाय दितात. पूण ना, ह्यो ओडयो म्हाका देवा सुशीं पयस व्हरतात. आनी हेंच आमी पळयता आसतना जाकिवसाच्या जिवितांत खूब गिरेस्तकाय आशिल्ली तरी पूण तो कुशाल नाशिल्लो. पूण जेन्ना जेजूक तो भेट्टा सगळी चडशी आपची गिरेस्तकाय तो गरिबां पासो दिता. आयज आमी उगडास करता आसतना इलिझाबेथ भाग्यवंत इलिझाबेथ हांगेरीची राणी ती खूब गिरेस्तकाय आशिल्ली पूण गरिबांचो खूब तिका मोग आशिल्लो. तर आयज आमकांय बी दिसता जेजू कितेंय बी करपाक आपयता आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत नुसरल्या उपरांत. तर जेजू पासो बरें करूंक हे मेसात आमकां कृपा मागुया. आनी मिसान पावती बरी वांटग्यांचे खातीर आमच्या पातकाची दूख धरुया. ज्या वेळार कितले फावटी जेजू म्हज्या काळजाक हात लावन जिवीत नुसरूंक म्हाका संदी दितालो पूण हांवें ताचो ताळो बेऱ्या कानार घेतलो वो बेसरमाय केली वो ताच्या उल्याक हांवें कान दिवंक ना. देवा लागीं बोक्षणें मागया. आनी देवाची बोक्षणें मागून सगळीं म्हणया हांव पातकी सर्व देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो व्हड अपराध. हे सौभाग्य सुद्दां सांगपा मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करता प्रार्थना. सर्वपिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. मी काकूत कोर सोमिया काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. एमिसा बिडिता रोजालीन रॉड्रिगीस आमचे बरेंचे आत्मे पासत देवान तिका सासणेचे सुख फावो करूंक तिची पासत ते मिसात मागुया. प्रार्थुया. जी आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समोर देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो आनी पिडीत आसा ती भाव भयणां बेगीनूच बरी जावंक हे मिसात ताचे पासत मागुया. सर्वेस्वरा आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्याचो रोसणार आंदोनी तुज्या असल्या दोनाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोश मेळसो कोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजी सैम पवित्र आत्म्याची एकपडान जियेता आनी राजपूत चलयता सासूच्या सासना. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवांवान सर्वेस्पोर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें.
सार्दिसाच्या पवित्र सोबेच्या दुताक अशें बरय. देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्रां दवरून आसा ताचो हो संदेश. तूं कितें कोताय तें हांव जाणा. तूं जिवो आसाय म्हूण लोक समजता, पूण खरें म्हणल्यार तूं मेलाय. देखून जागो जा आनी जें कितें तुजे भितर मरूंक पावलां ताका घोटाय दी. तुज्यो करण्यो म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार पूर्ण म्हूण म्हज्यान म्हणूंक जायना. देखून तुवें पयलींच संदेश आयकलोय तेन्ना कितले जतनायेन तो घेतलोय ताचो उगडास कर. तूं तेच जतनायेन सांबाळ आनी जिवीत बदल. तूं जागो जायना जाशी जाल्यार चोर कसो हांव येतलो आनी हांव येतलो ती घोडी तुका कळचीच ना. पूण सार्दिसांत कांय जाणांनी आपली आंगोस्त्रां नितळ सांबाळ्ळ्यांत आनी ती पुर्ती देखून धवे न्हेसोन म्हजे बरोबर भोंवतली. जोईत व्हरता तो असल्याच धव्या आंगोस्त्रांनी न्हेसलो आसतलो आनी ताचें नांव जिविताच्या पुस्तकाचेर हांव काडून उडोवचो ना. पूण म्हज्या बापाचे आनी ताचे दुताचे उजीर तो म्हजो पाटलावदार म्हूण हांव परगट करतलों. कान आसत ताणें ओतमे पवित्र सोबाक कितें सांगता तें आयकुचें. लावदिसाचे पवित्र सोबेच्या दुताक अशें बरय. जो आमेन, विस्वाशी आनी खरो साक्षी आख्खे देवाचे रचनेचो ओरूम. ताचो हो संदेश. तूं कितें कोताय तें हांव जाणा. तूं शेळलोय न्हय आनी उणोय न्हय. कित्याक कितें तरी एक शेळलो वो उण तूं जाणाय जाय आसलोय. पूण शेळलोय आनी उणोय न्हय जावन तूं शेलमोडोक देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो ओकून हांव भायर उडयतलो. हांव गिरेस्त आनी श्रीमंत आनी म्हाका कांय उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं कितलो धोलदिरो, कोशनीत, कोनिश्ट, गरीब, कुड्डो आनी विंगलो तें तूं नकलोय. देखून तेका एक बूद दितां. गिरेस्त जावंक म्हजे कडसून उज्यान तपासलोलें भांगर तूं विकतें घे आनी तुका न्हेसूंक आनी तुज्या विंगल्यापणाची लॉज धांपूंक धोवीन आंगोस्त्रां घे आनी तुका दिश्टी पडचे खातीर दोळ्यांक काडूंक लेप घे. जाचो हांव मोग कोत्तां ताका हांव झुपाटी दितां आनी कास्त लायतां. देखून उर्बा घे आनी जिवीत बदल. हो पडले हांव दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी दारार मारतां. म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करीत ताचे घरांत हांव भितर सोदतलों. ताचे बरोबर जेवतलों आनी तो म्हजे बरोबर जेवतलो. हांव जैतिवंत जालां आनी आतां म्हज्या बापाच्या सांगाता ताचे सोदरेर बसलां. त्याच परी जैत व्हरतल्यांक म्हज्या सांगाता म्हजे सोदरेर बसूंक दितलो. कान आसत ताणें ओतमो पवित्र सोबांक कितें सांगता तें आयकुचें. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब. जैत व्हरता तांकां म्हज्या शिंवासनार बसूंक दितलो. सगळीं म्हणया. जैत व्हरता तांकां म्हज्या शिंवासनार बसूंक दितलो. सर्वेस्परा तुज्या तोंबूंत बिडार करूंक कोणाक मेळत? तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक ताकत? तूं किविणें भोगता, नियानितीन चलता, काळजांत थावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना
असल्याच मनशांक जबाब जोयत व्हरता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. पेल्यांक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचोंडां घालिना, खोटी नोश्ट्यांक मनशांक कांटाळटा, पूण सोरेस्पराची भोक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक जबाब जोयत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासन बसूंक दितलो. उश्णें दिता वाड घेना, लोच खावंक कबूल ना, निरपराध्यांक वायट करिना, असल्याच मनशांक जो मनीस असो चलता तो थीर सदांकाल आसतलो. जबाब जोयत व्हरता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. उद्गार देवान पयलीं आपली प्रितूम केली आमची पातकां नाटा करूंक. ताणें बोली कसो आपल्या पुताक धाडलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू जेरिको नगरांत भितर सरून तेशिरान चलत वेतालो. थंय जाकीव नांवाचो मुखेल दोंड बसुल्लार आनी आस्तेक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो, पूण आंगान मुठवत देखून लोकांचे केटीक लागून ताका मेळना जालें. ते पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून बसून एका रुमडाच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन बेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतूच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकीव बेगीन देवूं ये, तर आयज म्हाका तुमगेर बसून रावंक जाय. आनी तो बेगीन देंवलो आनी बडी कुशीन ताका आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगळ्या लोकांक गुणगुणून म्हणलें, फातक्या मनशांगेर रावंक गेला मरे. नीट उबो रावन जाकीवन म्हणलें, सायबा, आतांच्या आतां म्हजे ग्रेस्कायचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां, आनी हांवें कोणाक फसयला जाल्यार चौपट परतून दितां. जेसून ताका म्हणलें, आयज ह्या घराक थारोवन आयलें, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. तो सांडलेलें तें सोदूंक आनी तारूंक मनशाचो पूत आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका तुका क्रिस्त. क्रिस्त. मोगळ बाबलो एक जोडी आसले, कापल, आनी बायल खूब देवाचो मोग करी. दिसपटी मिसाक वयताली, इगोजीन कसलें काम आसल्यार ती कोताली. पूण तिचो घोव सारको ऑपोजीट. घोवाक मातशें पूण देवाचें पडलोलें ना. आयताराची मिसाक वचप ना, आनी केन्नाय वर्साक एक पावटी मिसाक वेतालो, एक दोन पावटी. आनी दिसपटी आवय आनी दोगांय झगडटात, घोव आनी बायल. बायल ताका आसतना, पळय, देव आसा, हे भाशेन बेसारमाय करूं नाका, देवाची सोतमान. आनी हे दादल्याचें काम जावन आशिल्लें न्हू, झाडांक कातरपाचें. एका दिसाक तो एक झाड कातरपाक कुराड घेवन वेता रानांत. आनीक कुराड घेवन मात्तांच झाडाचेर एक असो आवाज जाता, तूं ह्या झाडा भाशेन, तूं जावन आसा मेलोलो, तुजो आत्मो सारको मेला भितर. आनी जितलो तूं जे भाशेन तूं ह्या झाड कातरता ते भाशेन देव तुका एका दिसाक कातरतलो. तूं सारको सुकला भितर. आनी हो आवाज मुगळ बाबून ताच्या जिवितान अदीक ताच्या
भितर अदीक अदीक वाडोवंक लागलो. आनीक पावटी कुराड मारताच हो आवाज आनीक वाडटा. तूं ह्या झाडा भाशेन तूं सारको मेला भितर. आनी तेन्ना मुगळ बाबू तो मानून घेता की देव जावन आसा, देव ताचे लागीं उलयला म्हूण. आनी कितें म्हणटा, घरा येता आनी आपली पोतिनी लागीं बोगसणे मागता. कित्याक तो पोतिनी लागीं भाशेन केस्तांवां करतालो, देव ना वो देवाची बेसामाय करतालो. पूण त्या दिसाक तावन म्हणटा ना, हांव स्वत मानता देव आसा म्हूण. आनी मागीर आपलें जिवीत तो बदलता. मुगळ बाबू जे भाशेन हांवें सांगलां, आमकां घोडी संवसारांत मनशांची गिरेस्तकायची आस वो ताण लागल्या ते भाशेन देवाक आमच्या आत्म्याची ताण लागल्या. गॉड इज थर्स्टिंग फॉर आवर सोल्स. पूण मनशां आमी जाणा जायते फावटी आमी देवाची परवा करना. देव केन्ना जाय आमकां? जेन्ना आमी पिडेंत पडटात, जेन्ना आमी कोश्टवतात, तेन्नाच देव आमकां जाय. वो जायते फावटी हांव हे बायबलाचें एग्जाम्पल दिता आसतना जायते फावटी हो बायबल आमच्या घरांनी आसता. खंय आसता? वयर शोकेशीचेर. आनी जेन्ना आमी बरी ना जाता, तेन्ना दुयेंत पडटात, तेन्ना हो बायबल खंय पावता? म्हज्या उश्या लागीं. दिसपोटी म्हज्या उश्या लागीं म्हाका बायबल जाय. कित्याक हांव स्वत मानता की देवाक पदवी आसा म्हाका बरो करपाक. पूण जेन्ना सगळें बरें चलतालें, म्हाका हे बायबलाची गरज नाशिल्ली. तो वयर आसलो, झूड म्हणटालो ताका. तर आयज मुखारसर देवाक आमच्या जिवितांत पयली आनी वयलो जागो दिवपाक जाय. म्हणजे देवाक आशेवंक जाय. इतलेंच पुरो. जितलो तूं देवाक आशेता, देव अदीक अदीक तुका लागीं येता. आनी आयज आमी पळयता जाकिवसाच्या जिवितांत जाकिवस ताका लोक मोगळ बाबून खिणटालो. पयले सुवातेर तो मोटो आशिल्लो आनी दुसरे सुवातेर तो एक दोन वसूलदार म्हणजे टॅक्स कलेक्टर. कितले कितले पयशे ताचे लागीं आशिल्ली गिरेस्तकाय, पूण तरी पूण वॉज नॉट हॅपी. आनी हाका लागून कितें करता तो? जेजूक पळोवंक मुगळ बाबून वयर एका रुमडीच्या झाडार चडटा. आनी जेजू आमी जाणा देवशिलान वेताना कोणेच ताका सांगूंक ना जाके वयर आसा म्हूण. पूण जेजू जाणा आसलो जाकिवाचें काळीज. तो भायल्यान घोडी वायट जायत, पूण भितरल्यान ताचें काळीज म्हाका आशेता. आनी हें चिंतून मुगळ बाबून जेजू ताचेर सारकी डायरेक्ट नदर घालता आनी म्हणटा, देव पुरो, तुवें म्हजे पासत मोग दाखयला तो पुरो. हांव तुज्या घरा येता आनी तुका सोडवून दिता. तरेसान हे भाशेन जायते फावटी देव आमकांय बी आमचे लागीं उलयला आसतलो. आमकां कितें उणें आसा आमच्या जिवितांत तें आमकां दाखयलां आसतलें. पूण आमी देवाचो काळो आमी मानून घेतला आसतना जिवीत आमचें बदल्लां. आमकां विचारया. आमी म्हणलां ना आनीक टायम आसा, लेट मी एन्जॉय माय लायफ. आयज आमी उगडास करता इलिझाबेथ, हंगेरीची इलिझाबेथ. ती एका राजाचें चेडूं 14 वर्साचेर कुयेन तें काजार जाल्लें ऑफ वीथ दीस किंग लुईस ऑफ फ्रांस ऑफ जर्मनी सॉरी. आनीक ते एक भुरगीं तिका आशिल्ली. पूण जेन्ना तिचो घोव मेलो झुजांत, तेन्ना तिणें चिंतलें ना, हांव आनी ह्या भुरग्यांक म्हाका फामिलीचें जिवीत नाका. आनी कितें करता? ही सगळी आपली गिरेस्तकाय सांडून ती वेता आनी एका कॉन्वंटांत वेता. आनी हे कॉन्वंटांत रावन थोडीशी वर्सां रावन सगळी आपली जी गिरेस्तकाय आशिल्ली ती गोरिबांक ती वांटटा. तशें हांव म्हणून तुमची गिरेस्तकाय गोरिबांक वांटात, पूण जेजू पासत कितें बरें करात. हें जेजूक जाय. जिवीत तुमचें बदलले उपरांत जेजू पासत कितें बरें करूंक जेजू आयज आमकां आपयता. तर आमचें जिवीत आमी ताच्या हातान घालून जेजू आमची सोडवणूक करता, तोच आमचें तारण करता. हें आमी ताचो ताळो दिसपट्टी आयकून जिवीत नुसरूंक हे मिसात आमकां ताची कृपा मागुया.
Sana gun gun bailo Sai kazachi Gori bhakti Taka naka Bolidana Sai pelhaci Daya priti Mogal bapa manutuke Mogal kili bedoni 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 अशें बाबून आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस्वर मानून घेवं मोगळ बापा तुका आमी भेटयता ते देण्या वरवीं तुजी कोरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवंक आनी सासूच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसा आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्वरात आनी बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वयवशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा आनी सासूच्या देवा सोप काडी आनी सोप ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ शुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवून दर एका काळांतून तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफल करताय तुज्या विस्वासी मोगाचेर तूं ताका गोवाय करताय तुजे सर्वणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी दितात आदार निरंतरी देखून सगळ्या दिवजान भक्तां सांगा ती संरसान तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार बलाच्या वैभवान उंचकी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय उंचकी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरण सत्संगाच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची तेच पर्यंत जेवणाचो सणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात आमी पयल्या जबाबदेन भावाचो चुकट परगटुया सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुजे आनी आमी आयकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतरी आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकी बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय सर्वेस पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर बो करून रोजालीन आमच्या भयणीची आत्म्याची काकूत कर तांकां तुजी शाकोती मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजे पोसडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर
आमा सुमेचाची हांगा आमी सांदवांटो घेतात तांची सगळ्यांची दया करून आमी मागता अशें अंकवा मर देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यन तुझे भाग्यन दोन वताना सर्व कडेन तुका मानवले आनी ते सगळे भक्तां बरोबर सासूचे सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपडान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासूच्या सासना आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाक पयलो आशेवंक आनीक तोच आमची सरवण करता तोच आमकां खरें तारून दिवंक शकता ह्याच भावार्थान आमी दिसान दीस वाडूंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तडलेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पर आसूं वायटांतली आमकां निवार दोये करून जिवितांत सवस की आमकां निसर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण जेजू क्रिस्ताचे जिणेक आमी बोरभाशेन नोतयता तर आमकां तुज्या दुदाक आखलो तीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर वाखातांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाची आसना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळ दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियेत देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी करून रगत हांव शेंगता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताडे नसो पूण तशी काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक बोलाक नको दिवं हो जर असो जिवो जेजू जो आमच्या आत्म्यांक आशेता ताणयता आनी आमकां तो आयज ताचे मोगाक ताणीवंक सांगता तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सटल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण एका सुत्रान म्हाका बोलाकी म्हणजे दिली म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडचोरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोस न्ही तूं तुजो मोग दाखयता संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस कोत्तल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल पोटजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वडवीं आमेन
उभी राहूया. प्रार्थूया. प्रितीचे बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मास रगत घेतला. हे संस्कारांतलें जेवण आपल्या उडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पसरणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्तांव आमच्या आसुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्फो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्याच क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Jesu, ogaluta, kitlo mamali samso, amche sonshi, disatrata, amka samat solaita, tachi bogu, corazón, supun priti kotolo, aplasagan, amkadito, vada devi mogatso, aplasagan, amkadito, vada devi mogatso. Mocha deva arganditolo, tauce now sodat svagantolo. Mocha deva arganditolo, tauce dev kenas visol sono. Tobok shitan sogritu chipatka, Tobinito tuka borokota, Tomonato tuka sononi